SITन आयल्लो कंप्लेंट लॉज करपाक जी एक फ्रॉडुलंट जे लँड ग्रॅबिंग जाला ही घटना घडल्या 1997 20 सप्टेंबर 1997 जे म्युटेशन केल्लें तेन्ना त्या कंपनीचो डायरेक्टर आसलो दिव्या राणे जी पर्ये मतदारसंघाची आमदार आसा आनी विश्वजीत राणे जे TCP मंत्री आसा आरोग्य मंत्री आसा तेन्ना तेंच्यांनी जी प्रॉपर्टी आसा ती प्रॉपर्टी फ्रॉडुलंटली कंपनीच्या नांवार रजिस्टर केल्ली पूण तेन्ना जेन्ना आमकां कळून आयलें की ती कंपनीच रजिस्टर नासली तेन्ना म्हणजे हे म्युटेशन जाल्लें 20 सप्टेंबर 1997 पूण मागीर त्याच्या नंतर कंपनी रजिस्टर जाली 1 जानेवारी 1998 आनी ते कंपनी रजिस्टर सुद्दां करतना प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन नासलें आमी जेन्ना डेटा काडलो तेन्ना आमकां कळ्ळें की तो कंपनी रजिस्टर करपाक जो ड्राफ्ट दिल्लो तो तेंच्यांनी एक्चुअली ड्राफ्ट सबमीट केल्लो ना की ओरिजिनल डॉक्युमेंट सबमीट केल्लो म्हणजे ही जी केस आसा ही क्लियर ओपन एंड शट केस आसा सगळ्या पेपरार सगळें हायलायट केल्लें आसा की म्युटेशन पयलीं जालां आनी ताच्या नंतर कंपनी रजिस्टर जाला ही ओपन एंड शट केस आसा आनी म्हाजी मागणी आसा SIT कडेन की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन FIR रजिस्टर करून घेवची आनी ताचेर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करचें. तुम्ही आता खंय खंय कंप्लेंट दिल्या? हांव आतां ही कंप्लेंट विजिलन्सान दिल्या, SITन दिल्या, सेक्रेटरिएटान दिल्या, गव्हर्नराक दिल्या आनी कॉपी टू माननीय प्रधानमंत्री परत प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आनी LOP राहुल गांधी हांकां सगळ्यांक स्पीड पोस्टांतल्यान धाडल्या आनी हांव मागता तुमच्या मार्फत की सरकारान हेचेर बेगींतल्या बेगीन दखल घेवची कित्याक आमी ही केस जाली फाटली 1.5 वर्स झगडटा. आतां हांव हे सेकंड फावट आयला हांगा म्हाज्या नांवान कंप्लेंट लॉज करपाक. जर पेपर लिकाच्या टायमार त्या वक्तार जो मिनिस्टर आसलो एज्युकेशन मिनिस्टर आसलो जर BJP तेका सॅक करूं शकता म्हणजे BJP खंय तरी दाखोवन दिता की ते अकावंटेबिलिटी मागता दिता न्याय दिता जनतेक न्याय दिता जाल्यार हांगा स्वता खुद्द तेंचो BJPचो मिनिस्टर इनवॉल्ड आसा. तेणें हांगा डायरेक्टर जावच्या पयलींच सायनी मारलेल्यो आसा. ओपन एंड शट केस आसा. ही BJPन दखल घेवची सरकारान दखल घेवची आनी हांव मागता आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन की तेंच्यांनी जो आमचेर अन्याय जाला तेचेर बेगींतल्या बेगीन आमकां न्याय दिवचो आनी सांगचें की गोंयच्या जनतेक की आमी तो भले आमचो मंत्री आसूं पूण जेन्ना न्यायाचो प्रश्न येतलो आमी आमच्या मंत्र्यांचेरूय कारवाई करतले आनी हें सरकार ट्रान्सपरंट आसा हें सिद्ध करतलें आनी दाखोवन दितलें गोंयच्या जनतेक. ओके, ते डायरेक्टरांची नांवां सांगूंक शकता तुमी? तेन्ना कंपनी रजिस्टर जाल्या नंतर डायरेक्टर जाल्या ती दिव्या राणे आनी विश्वजीत राणे पूण कंपनी रजिस्टर नासली ताच्या पयलींच ती सायनी मारून कामां करताली आनी हो जेन्ना फ्रॉड जाल्लो तेन्ना गोंयचे चीफ मिनिस्टर आसले ते खुद्द तेंचे वडील आसले जे प्रताप सिंग राणे आसा तेन्ना काँग्रेसीची सरकार आसली आनी हें सगळें जें जालां हें तेंच्या अंडर जाल्लें आसा. म्हणजे एका जर पाठबळ जर कोणी दिला तर हे प्रताप सिंग राणेंनी दिला आपल्या पावरीचो मिसयूज करून हें सगळें कार्य केल्लें आसा. आनी आयज सुद्दां आमी तेंच पळयता की विश्वजीत राणे खंय तरी आपल्या पावरीचो मिसयूज करतात आनी हे सगळें जे आयज गोंयभरांत जी आंदोलनां चलता जे जमनीचे लँड ग्रॅबिंगाचे विशय आसूं किंवा 39A चो विशय आसा एका खंय तरी हो खंय तरी 39A विशय हो स्क्रॅप जावचो आनी जेणे करून आमच्या गोंयच्या जनतेक एक न्याय मेळटलो आनी जी जनता आयज रडटा कारापूर सारक्या गांवांत जें आंदोलन आतां 150व्या दिसाक तेंकलां त्या जनतेक न्याय मेळटलो. आनी हें आयज पर्यंत आमी कारापूरचें आंदोलन पळयलें की आमी थंयचे लोक सगळे रस्त्यार बसून आंदोलन करतात पिसफूल आंदोलन करतात पूण खंय ना खंय आयकपाक येलें की तेंच्या कडेन पेपर ना खंय पेपर ना म्हणून तांकां वेटेज मेळना. आयज हांव त्याच गजालीचे पेपर घेवन SITन दिल्या. म्हणजे जे लोदाक जेन्ना विश्वजीतान कारापूर इस्टेटीच्या नांवार जी जमीन विकल्या ती मुळात त्या जमनीचें म्युटेशन जालां तेंच रॉंग जालां तेंच फ्रॉडली जालां जाल्यार खंय ना खंय हांगा लोदाय फसला कारापूरचे लोक फसल्या ते फसल्या फॅमिली फसल्या ती फसल्या लोकांचेर अन्याय जाला तो जाला पूण खंय ना खंय तो जेन्ना पेपर आमकां मेळ्ळो तेन्ना ताचेर कळून आयलें की खंय तरी लोदा वांगडाय ताणें फ्रॉड केल्लो आसा. सो म्हाका लोदाचें पाप दिसता की ताका इतलें खबर नासतना ताच्या फाटसून ही सगळी घटना घडल्या. आयज हेचेर जर बेगींतल्या बेगीन न्याय मेळना आमकां जाल्यार आमी तें आंदोलन व्हडल्या स्टेजीर व्हरपाक सुद्दां तयारी आसा आमची.